सकाळी सकाळी भावाची शिकोवन आयकोन हांव त्या फाटल्या दारांतल्यान भायर गेलो. ह्या मदल्या दारांतल्यान भितर येवंक भायर येता येताना एकलो भाव धांवन धांवन आयलो म्हजे सरशी. तो म्हाका राखोन आसलो भायर. हांवें चिंतलें कितें रितीरेक आयला कोण ना म्हणून. आनी हांव येता येताना म्हज्या फाटल्यान फादर म्हजो घर जागो आसा घर आसा विकून वचना. कोणें तुमचें नांव दिलें. फादर जेरीक वचून मेळ तुमकां मेळोंक आयला हांव म्हणलो. म्हाका तुजो जागोय नाका घरी नाका बाबा म्हळें. तुमकां न्ही फादर कोणाचो जागो ह्या घर हांव विकून दिना म्हळें. एजंट न्ही म्हळें. तशें न्ही फादर. साबार काळताना हांव जागो विकूंक घर विकूंक प्रयत्न करता पूण विकून वचना. हांवें सांगलें भितर ये रितीर कर तुजो जागो बेगी विकून येता म्हळें. भितर ये हाळे लोक बसून आसा देवाचें उतर आयकोन आसा. तुवें भितर ये देवाचें उतर आयक आनी बेगी तुजो जागो विकून येता म्हळें. आनी जर तर तूं मागण्याक येनाय देवाक सरशीं येनाय आनी तूं एजंटा लागीं येताय संवसाराच्या लोकां सरशीं येताय तुजो जागो आनी इतली वर्सां विकून वेसोना म्हळें. तुमकां बेजार जालें ताकाय बेजार जालें. ताजे वरनी चड तुमकां बेजार जालें. ताका इल्लो बरोसो मनीस दिते आल्यात फादर. भियेनाका तूं हांगा आयलोय न्ही आतां वच तुजो जागो विकून येता म्हणून. न्ही जेजून सांगलें न्ही वच तुजो साकर बरो जातलो म्हणून. पूण तूं आयल्लो कोणा सरशी आनी वो आयला कोणा सरशी. शेताधिपती आयिल्लो कोणा सरशी आनी वो भाव आयला कोणा सरशी. तर कोणा सरशी आयल्यार सगळें जाता. येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापडातून पिडसलो. येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापडात. आतां हांवें सांगचें न्ही हें म्हजें कांतार म्हणून हांवें गावचें न्ही. जेजू सांगता न्ही माथेव वंजला 11:28 मॅथ्यू चॅप्टर 11:28. मॅथ्यू 11:28. येया म्हजे सरशी सोमेस तुमी कष्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. जेजून ताजे सरशी आपयला तुका आनी म्हाका आमकां आनी आमी कोणा सरशी वेता.